देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. शुभ वर्तमान आयज एक बरे घडणेची खबर सांगता. जेजू एका मोन्याक मेळटा. तो बाबडो मोनो आसलो कित्याक एक देंवचार ताचेर बसलोलो. देंवचारान ताची जीब बांदून दवरलेली आनी ताका गुलाम करून सोडलो. जेजून त्या देंवचाराक काडना फुडें तो मनीस उलोवंक लागलो. प्रितीच्यानो, आमी जायते फावटी मोने कशे रावतात. जेन्ना आमच्या समाजांत, आमच्या प्रांतांत वा देशांत कितें वायट चलता वो घडटा तेन्ना आमी चड करून उगीच रावतात. वायटा फुडें उगी रावप जावन आसा देंवचाराचो प्रभाव. जेजू जेन्ना वायट पळयतालो तेन्ना तो रोखडोच आपलो ताळो उबारतालो. आमी जेजूचे शिश्य जाल्यार आमी वायटाच्या तोंडान आमचो ताळो उबारूंक जाय. आमी उगी रावंक फावनात. ओगेपण म्हणल्यार आमी त्या वायटान भागी. थोडे दीस फाटीं आमी जायराज आनी फेनिक्साचे खबर आयकले आसतले. पुलिसान तांकां बोडोवन मारले. आमच्या काळजान कितें जालें काय? आमी फकत तांचे चुरचुरे केले की तांचे पासत न्याय मागूंक फुडें सरूंक तयार रावले? प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आडाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळ्ळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.